चिंबलच्या विकसित जावपी काणयेत थळावी पंचायत प्रस्तावित युनिटी मॉल प्रकल्पाविषयी हुस्को उक्तायता। या 132 कोटी रुपयांच्या उपक्रमाची निविदा सरकारान पयलीच दिल्या तरी चिंबल पंचायतीन या प्रकल्पाची अधिकृत माहिती दिवंक ना अशें ग्रामसभा वेळार सांगले। पळयात पुराय बातमी। युनिटी मॉल प्रकल्पासंबंधी पंचायतीकडेन अधिकृत संपर्क मेळूंक ना अशें चिंबल सरपंच संदेश शिरोडकारान पुष्टी केल्या। केंद्राच्या आदारान 132 कोटी रुपयांचो प्रकल्प एकदा IT पार्क करपाची योजना आशिल्ल्याच सुवातेर प्रस्तावित केला, पूण थळाव्या लोकांक चिंबल तळा भोंवतणच्या नाजूक पर्यावरण यंत्रणेचेर जावपाक शकता असो हुस्को आसा, जो ओलसाणेचो वाठार या उदरगतीचो परिणाम जावंक शकता। प्रस्तावित सुवात तयार उर्फ चिंबल तळ्याक सामकी लागीं आशिल्ल्यान पर्यावरणाची काळजी वाडत आसा। थंय पयलीं IT डिपार्टमेंटान IT पार्क प्रपोज केलो। सो त्या वेळार आमी संपूर्ण जे आमचो गांवचो लोक जो आसा आमचो IT विरोध नासलो, पूण जे तळें जे आसा ते व्हडले आमचे जेचे उदक पयलीं पणजेक सप्लाय जातलें आनी कितें ते व्हडले तळें आसा थंयसर तो हाडप चुकीचो आनी ताका लागून आमची बायोडायवर्सिटी काबार जातली हें सगळें जातलें अशें म्हणून आमी तेन्ना सगळे लोक आसा ते आमचे बरोबर रावले आमचे। आनी हें करता करता आमी कितें केलें सांगपा BMC फॉर्म केली। BMCच्या मार्फत आमी ते आमचे गांवचे सगळे आसा PBR म्हणटा तो तयार केलो। वेटलँड करून घेतली। आतां वेटलँड करून घेतल्या नंतर जवळ जवळ आमकां 1,80,000 सुमार जागा आमकां थंय मेळिल्ली आसा आउट ऑफ 4,25,000। आतां बाकीची जी उरिल्ली जी जागा आसा तेचेर ह्या आमच्या रोहन खंवट्याची नजर आसा आनी तो थंयसर ते केन प्रकारे थंय ताका कसोय तरी प्रोजेक्ट जो हाडपाचो आसा आनी ताचो त्या शिवाय ताचो वेस्टेज इंट्रस्ट वेगळो आसा बाकीची प्रॉपर्टी हें म्हजें हें आसा म्हजो स्टेटमेंट आसा। तर आमचें अशें म्हणणें आसा तेंच्यांनी फाटल्या दिसांनी भर पावसान थंय झाडाची कत्तल करपाक सुरवात केली विदावट गेटिंग द परमिशन फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। थंय आमी तांकां स्टॉप केलो। स्टॉप केल्या नंतर तांकां विचारलें आमी तुमचे कडेन परमिशन आसा कांय ना म्हणपाक लागले कळ्ळें न्ही। गोवा कितें आमचो जो एनवायरमेंटल असेसमेंट कमिटी आसा हेंचे कडेन बाबा तुमचे कडेन हें आसा कांय ना म्हणपाक लागले। आनी जातलें अशें सांग पळय की थंय तुमी हें केल्या नंतर तेंच्यांनी आतां तितून म्हटलां टेंडर नोटिसान की थंयसर म्हणजे कार पार्किंग अंडरग्रावंड आसतलें आनी कितें आसतलें। अरे अंडरग्रावंड जर गेले न्ही तुमी तळ्या आमचें तळें जें आसा न्हू त्याच्या तळ्याच्या पोंदाक वतले। मागीर म्हाका सांग हें जें आतां तळ्याचो सगळो रिजर्वर जो आसा तेचो कितें उरतलो। हें आमचे हे जे कोण आमचे म्हालगडे जे आसा मंत्री आसा आमदार आसा आतां एक सांगता एक स्पश्ट करता आयज उलोवंक ना मेळो की आमी आमदाराक मेळ्ळे आमदारान सांगलां आपूण तुमच्या बरोबर आसा म्हणून कळ्ळें न्ही आपलो फूल सपोर्ट आसा। आनी हेका लागून एक आमच्या मुख्यमंत्र्याक म्हजें आव्हान आसा की ताणें ह्या प्रोजेक्टाचेर म्हणजे सिरियसली विचार करचो। कांय येवंकूच ना आमी हेजे स्टडी नासतना हांव भितर कितें तुमकां रिप्लाय दिवंक शकत ना ते म्हाका तरी कळपाक जाय कशें कितें आतां आयज प्रत्येक गांवकार सांगता जाय असो प्लॅन कर पूण आमी तेजेर कांय डिसिजन करूंक शकत ना तेन्ना आमचे कडेन जी फायल येतली कितें आमच्या खंय येता मॉल येता कित्याक आयज जी गव्हर्मेंट ही वयली आहा ती गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आसा पूण आमकां खबर ना खंय येता तें मॉल तोंडान सांगता तोंडान कितें आमी कांय रिप्लाय दिवंक शकत ना जेन्ना आमकां फायल येतली तेन्ना आमी डिस्कशन करतले ग्रामसभेक डिस्कशन करतले। पूण आतां चिंबल तेंच तुका सांगता हांवें आयज म्हज्या गांवकाराक लागून सांगलां की आमकां इंटिमेट कांय करूंकूच ना म्हणजे आयज युनिटी म्हणटा पूण आयज गांवकार आमकां सांगता की सरपंच तो युनिटी मॉल येवपाचें आतां म्हणून आमकां लोक सांगता म्हणजे हांव तेजेर डिस्कशन करूंक शकना ते बाबतींत। पूण एखादो प्रोजेक्ट जेन्ना येता तेन्ना पंचायतीक सांगिनासतना जागा आयडेंटिफाय तेच म्हणटा तेच हांवें तेंकां तेंच सांगलें ग्रामसभेक की सद्या तरी आमकां कांय येवंकूच ना पंचायतीक डिस्कशन करून कांय वालोर तेन्ना येतलो प्रोजेक्ट फायल येतली तेन्ना आमी डिस्कशन करूया हेजे बाबतींत तेका सांगलें कित्याक तेन्ना हांव लोकां मदीं रावतलो म्हणटा हांवें आश्वासन दिलां। पूण कन्सर्न MLA कडेन तुमी हेच्या बद्दल उलयलां कितें कसो उलोवंक शकता तूं सांग म्हणजे कांय पंचायतीक इंटिमेट करपाक जायना लोक कितें म्हणटा टेंडर ऑलरेडी फ्लोट जाला आतां खंय टेंडर कितें सांगता खंय जाला तर म्हाका आमकां सर्वे नंबर ना एरिया हें डिस्कशन जावपाक जाय जाल्यार जावंकूच ना हांव बेश्टेच तुमकां आन्सर दिवंक शकत ना। युनिटी मॉला संबंधी तांच्या निर्णयात आपूण तांचे वांगडा उबो रावपाचो आश्वासन सरपंच शिरोडकारान दिला। प्रकल्पाची फायल मेळ्ळ्या उपरांत ताचेर ग्रामसभेत चर्चा जातली। थंय लोकांचो आवाज पंचायतीच्या भुमिकेक मार्गदर्शन करतलो अशेंय ताणें सांगलें। आनी मेन इश्यू आसलो तो एक युनिटी मॉलाचो आसलो। हांवें तांकां ग्रामसभेक सगल्यांक सांगलें की जो विशय आमकां पंचायतीक कांय येवंकूच ना फायल येवंक ना कांय येवंकूच ना म्हणजे हेजेर आमकां डिस्कशन जालें बाबतींत आनी हांवें हांकां सांगलां की हेज्या फुडें जो आमकां पंचायती केलेलो आतां तुमकां ग्रामस्थांक सगल्यांक सांगतलो आनी हांव गांवकाराच्या वांगडा रावतलो म्हण तांकां आश्वासन दिलेलें आसा। गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, सुभाशीश गोवेकार आनी मुजेफ शेख।